हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजत आज सगळीं बरी आसतली म्हूण आनी हांवें सोरपाटेला मास हाडलो न्हू, सो आज हांव सोरपाटेल करतलें आनी हांव तुमकां रेसिपी शेरूय करतलें कित्याक आयज तेंपूय जालो सोरपाटेल खायल्या, सो करुया म्हळ्यार आयज आनी तुमकांय दिवपा बऱ्या पडटो न्हू रेसिपी. आतां तुमकां हांव किचनां वता. हिंगा हांव थोडी लसण घेयल्या, सो आतां हांव ती उदक घातलें आनी सोलपा मातशें बरें जाता म्हूण. हिंगा हांवें हाफ केजी पोक बेली घेयल्या आनी हाफ केजी हांवें हार्ट घेयला आनी हाफ केजी हांवें लिवर घेयला. सो आतां हांव हेजें कोतां. ओके, हें पयलीं हांव वॉश कोतां. आतां धुयन जालें, सो आतां हांव धाकटे पीस कोतां आनी हांव पेनाक घातलें कित्याक तें हालोवपा बरें जाता न्हू, चाड मारपा, तेका लागून. सो आतां हांव सोगलें कातोतां आनी पेनाक घातां. हिंगा सोरपाटेला मास घायला कातो न्हू पेनाकू आनी इदोसो टर्मरीक घातोलें आनी सॉल्ट घातोलें, मिक्स कोतोलें आनी इल्लें उदक घालून हांव उकडून दवरतां. टर्मरीक पावडर आतां मिक्स कोतां. आतां मातशें रेस्टिंगा दवरतां. हें सोरपाटेल कातून दोन हांवें रेस्टिंगा दवरलो न्हू, आतां उदक घातां आनी शिजोवंक घातां. हिंगा हांव 8 बेडकी चिलीज घेतां. हिंगा हांव 15 कश्मिरी चिली घेतां. पयलीं मातशें हांव पावडर कोतां. हिंगा हांवें ग्रायंडरा जार घेयला न्हू, मातशें ल्हान आहा तें, तूं मातशें व्हडलें घे. आतां हांव सद्या थोड्यो सांग घायल्याय, मागीर हांव पावडर कोतोलें, मागीर आनी सांग घालून आनी पावडर कोतोलें. व्हडलें आहा जार म्हळ्यार तितून बरें बारीक जायना, तेका लागून हांव धाकटें यूज कोतां. गार्लिक क्लव्स घातां 16, हाफ टी स्पून क्युमन सीड घातां, 30 होल ब्लॅक पेपर घातां, 10 क्लव्स घेयलाय, सिनेमन स्टिक घेतां 1 इंचीस, 1.5 इंचीस हांव जिंजर घेयलां, 1/4 कप हांव विनेगर घेतां. हिंगा हांव उदक घेतां. हांव सगळें ग्रायंड कोतां, स्मूथ पेस्ट. तुमकां आनी जाय न्हू उदक आनी घेयल्यार जालें. ओके, ग्रायंड करपाक. एक सायडी हांवें मास दवरलो न्हू उकडपा, सो तें एकू सायडीन जातालें, तेका लागून आतां हांव पयलो चाड मारतां आनी मागीर आयको शिजोवन दवरतां आनी मागीर जाल म्हणटरी न्हू, उकडोन जाल म्हणटरी मागीर गॅस ऑफ कोराय आनी निवोन दवराय.
आतां हांव गॅस बंद कोतां. हिंगा हांव 3 मिडियम ऑनियन घेता, चॉप कोतां. ओके, पयलें स्कीन काड तेजी क्लीन कोतां. हें उदक न्हू भायर मानाका, हें न्हू मागीर यूज जातलें. सो आतां हें सायडीन दवरता. ओके, ए सायज इतलें हांव कट कोता 1 सेंटीमीटर. तुमकां जाय जाल्यार मातशें व्हडलें पसून कट करून जाता. आनी हें न्हू सेपरेट दवरपाचें. लिवर आनी हार्ट आहा तें सेपरेट दवरपाचें आनी मीठ आहा तें सेपरेट दवरपाचें. ओके, हें कट करून सेपरेट दवराय. हिंगा हांव न्हू कांतून न्हू सगळें सेपरेट दवरता. बऱ्या पडटा कित्याक आतां पोक बेली आनी हार्टा हितून घायलें मिक्स केलें न्हू आनी कितें जाता भाजून बरें जायना. आनी पोक बेली तुका चड टायम वयता भाजपाक आनी हार्ट लिवर आहा तें रोखडें जाता भाजून. तेका लागून हांव कितें कोता सेपरेट दवरता. आतां हांव हें फ्राय करून काडटा. हिंगा हांव न्हू पॅन दवरला आनी गॅस पेटयला आनी हांव तेल घातलें. चड घालपाना कित्याक चड तेल घाल जाल्यार ऑयली जातलें सगळें. पयलीं हांव पोक बेली फ्राय करतलें. पोक बेली तुका ऑयल सुटता आनी दुसरें हांव लिवर जावं हार्ट घातो न्हू तेका बऱ्या पडटलें ऑयल. सो मागीर जाय जाल्यार आनी घालून जाता आनी हांव बरें अशें करून फ्राय करता. तांकां चाड मारतलें. कोणा लायक जाता अशें करून फ्राय करता आसतना खावपाक म्हाका सांगल्यार जालें. आनी म्हाकाय लायक जाता, कॅसिकूय लायक जाता. अशें करून फ्राय बी कोता न्हू जाल्यार येतोलें. तेका हांव चड न्हू लिवरूय दिता. हार्ट दिवपा म्हाका तितू लायक जायना, तेकाय तितू लायक जायना. तें मातशें लिबर आसात न्हू, सो लिवर म्हाका लायक जाता. आनी हांवें न्हू सोरपाटेला कोडूंक घायलो चोय तें उदक ओलो आहा न्हू तें हांव अशें करून चाळणीक घाता आनी तें काडटा कितें आहा. सो म्हाका तें बरें दिसना. तुमकां जाय जाल्यार काडपा जाता नाल्यार काडात, ती तुमगे खुशी. तें आतां मांस आतां भाजून जालें. हिंगा हांवें पयलें पोक बेली घायलो न्हू तें आतां भाजून जालें. सो आतां एक कांश घेता आनी त्या कांशां सगळें घातलें. सगळें भाजून काळीज जावं लिवर जावं सगळें भाजून हांव एकू कांशां घातलें. सेपरेट दवरपाना. पयलीं दवरलोलें कित्याक तें भाजून सारकें जावपाना. मागीर तेशें कोन्न केलोलें. आतां भाजून जालें म्हणटरी एक कोणी दवरल्यार जाता. तेका न्हू ऑयल सुटोल्यार जायती. सो तुमच्यान जाय जाल्यार न्हू ऑयल घालूंक जाता. ओके, हांवें घायलो ना, मागीर जाय जाल्यार घातो हांव.
हिंगा हांवें पोतून पॅन दवरल्या आनी ऑयल घायल्या कितू जाय ती घालें हांव ऑयल आनी हिंगा हांवें 3 आनियन हांवें मिडियमशे चॉप केलोले ते घायले आनी बरें भाजून घेतले. हांवें मसालो हाडून दवरलो न्हू तो घाता आनी बरो तो भाजून घेता. ती ऑयल आहा न्हू तेजी सेपरेट जावपा जाय मसाल्याची. सो तेदो आनी तुका टेस्ट बरो येता. कितें जावं कसली तूं रेसिपी काडटा न्हू मसालो मातशें भाजत तितलो न्हू ते आनी टेस्ट येता. मसालो आतां कितको भाजलो तो कोट जाण तूं सकयल लागों वचना आनी ऑयल सेपरेट जाता. तेदो कोटा तो मसालो बरो भाजलो मू हिंगा आतां मिक्सर ग्रायंडर जार आहलोलें तितून हांवें ग्रायंड केलो न्हू तितून थोडें उदक घायलां तें घायलां आनी हांवें सोरपाटेल उकळ्ळो न्हू तें उदक आहा तेंय घायलां आनी थोडोसो गोडा घायला साखरे घाता. हिंगा 1 टेबल स्पून टॅमरंड पेस्ट घाता. तूं मातशें आमोट बी जाय जाल्यार चोयन आनी बसून घालून जाता नाल्यार आमटाय आहा न्हू जाल्यार ती फुगोंगान तेच मागीर रोस घालूं जाता. मोको टॅमरना पेस्ट आहा मागीर ती घायल्या आनी आतां बरें मिक्स कोतालें आनी हरकोत येवपा जाय हांव करीक हरकोत येयलें म्हणटरी आतां फ्राय केलो आहा न्हू सोरपाटेलाचें मांस तें घाता. सो काडीज लिवर पोक बेली सगलें तें घाता आनी हांव मिक्स कोतालें आनी थोडेंशें मिठा उडयतलें तुमकां कितू मीठ जाय तें चोयन घालाय. तुमकां आनी गोडी साकर बी जाय न्हू तेदो घालाय आनी ती साकर आनी बरें मिक्स कोन्न घेत हिंगा. हिंग मातशें गोडसाणी उण जालां तेका लागून हांवें थोडी साकर घायला आनी तुमच्यान गोडा बसून घालूं जाता तुमकां गोड आहा जाल्यार आनी हांवें गोड हुंयचो यूज केलो जाण तूं माडां गोड यूज केलें सो हांवें गोंयसो हाडलें हांवें तें यूज केलें. सो आनी बरें हरकोत येयलें म्हणटरी हांव गॅस ऑफ कोतलें आनी हांव दोतोलें. हांव न्हू कमेंट्स मातशें शॅर कोता आनी हांवें चपाट केल्यो न्हू त्यो बऱ्यो फुल्लोल्यो चोपाय तुका बऱ्यो दिसताल्यो फुल्ल्यो त्यो आनी सॉफ्ट आहलोल्यो आनी तेन्ना कोण खायल्यो न्हू आनी बऱ्यो लागताय आनी ती ओपन केल्यो ओपन दवरल्यो न्हू ते लिबर जायना ते मातशें धांपून जाय मागीर सॉफ्ट कोताय त्यो आनी हांवें तें पीठ खुंयसो हाडला तें आनी तूं मोर फुडां क्वॉलिटी फुडां मेळटा पीठ सो तुम थिंग ट्राय केल्यार जालें नाल्यार हिंगा पंजाबी शॉप आसताय न्हू तेंकडेय आसता तुम थिंगाय बी ट्राय कोराय आनी त्या पिठान नांव कितें जाण तूं कॅनडा गोल्ड आटा 2 भाशेन येता एक व्हडली सायज येता आनी एक ल्हान सायज येता तुमकां जाय ते भाशेन तुमचो हें कित्याक हांव न्हू चडशी ल्हान सायज जाता म्हणजे व्हडली सायज हाड जाल्यार मागीर पेडे जाता न्हू खावपा मनशां आहल्यार कोता येता व्हडली सायज आमगे 4 जाण म्हणटरी हांव ती ल्हानू हाडटा आनी तेका 8 kg तेजे ल्हान सायज आनी 1149 तुम चोयाय तुम ट्राय कोराय तुम कॅश बरें तुम खूंच लायक जाता तें तुम मागीर घेयल्यार जालें आनी हांव मुगे विडियो हिंगासो हांव काबार कोता नेक्स्ट विडियो हांव बेगीन मेळटा काल जानतान मोग आसूं कीप स्मायलींग ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी.